देव बरो देशमक्ता तुमकां सुमेस्तांक मोगाळ बाबैनो आयच्या पहिल्या वसपांत उत्पत्ती ग्रंथावस्वर 20 आणि 8 17वी ओळ. जाकोबू हें उतर उसारता, कितलो भिरांकूळ हो जागो, हें देवाचेंच घर शिवाय दुसरें कांय न्हय, हो सर्गाचो दारवटो. परत एक पावटी आमी सुमयाक आयच्या दिसा नव्यान आराधन करूंक सांगता मेळ्ळ्या. हो थोडो वेळ करसूंक तर सांगता मेळिल्ली आमी सर्वां तरी एक देवाक आराधन करून आमी गावया. देवा बापाक आराधन करया, जेजू सुमयाक आराधन करया, पवित्र आत्म्याक आराधन करया. दैवी गायना बुकांत K4 पेज 149 K4. देवा बापाक आराधन करया, जेजू सोम्याक नमन करया. देवा बापाक आराधन करया, जेजू सोम्याक नमन करया. पवित्र आत्म्याक आमी नावळया, पवित्र आत्म्याक आमी नावळया. त्रिएक देवाक हरसून वाकनया, त्रिएक देवाक हरसून वाकनया. देवा बापाक आमी मान करया, जेजू क्रिस्ताचे नाव गावया. देवा बापाक आमी मान करया, जेजू क्रिस्ताचे नाव गावया. पवित्र आत्म्याक आमी गाजोया, पवित्र आत्म्याक आमी गाजोया. त्रिएक देवाचो मोग करया, त्रिएक देवाचो मोग करया. बापा बापा नमन तुका, जेजू सोम्या होगळाप तुका. बापा बापा नमन तुका, जेजू सोम्या होगळाप तुका. पवित्र आत्म्या स्तुती महिमा, पवित्र आत्म्या स्तुती महिमा. त्रिएक देवाक अर्गामी दिव्या, त्रिएक देवाक अर्गामी दिव्या. हात बाऱ्या. हालेलुया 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 हालेलुया. सुमया बापा आमच्या रचणारा पोसणारा आणि सांभाळणारा देवा, जेजू आमच्या सडवणारा, आमचे कदरिया सक्रामेंटदार. पवित्र आत्म्या आमच्या मसदरा देवा बाराकले, आमचे सवय सदां काळाच्या.
सुखामेरा मान करता वरदान करता. We worship you, we adore you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. कीर्तन 90 ऐकते सामी श्लोकांत ऐकता. Psalm 90 पहिली 14वी आणि 17वी ओळ. तेव्हाचे उतर सांगता आमकां सुम्या संततीचे संततींत तुनसू आमचो आसरो. सकाळीं तुज्या मोगान आमकां दोशी कर आनी आमची जीनभर आनंदान आमी गितां गायतले. हांव सर्वेस्परा आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं. आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर वय आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर. मोगाळ भाविनो एक घडीभर आमी सुम्या मुखार आसां. हीं उतरां किर्तनांतलीं आज आमकां विशेश तरान सांगतात देव आमचो आसरो जावन आसा. तो आमकां ताच्या मोगान दोशी करता. ताका लागीं सरतल्यांक ताचो मोग करतल्यांक आनी आमच्या हातांचो वावर तो सुफळ करता. ताची सवय आमी वेळ करसीत आसतना ताका अर्गां दिता आसतना तो आमकां कितें सुने करिना. देखून आमी सांगता म्हणल्या ह्या वखदां देवाक अर्गां दिवया. तो आमचो आसरो म्हणून वळखून तो ताची काकूळट ताची कृपा आमचेर वत्ता म्हणून भावार्थान पातयेवन आमचो दिसपट तो ग्रास वा हरी एक दीस आमचो वावर तो सुफळ करता. आमचो आसरो जावन आसच्या देवाक आमकां आमचेर कृपा वचच्या देवाक आमचेर बेसांवां आशिर्वाद वचच्या देवाक आमी ह्या घडये अर्गां दिवया. ताची स्तुती करया. तेच तरी एक देवाक स्तुती करन आमी गावया गीत H25 पेज 84. H25 पेज 84. थाळयो पेटून संतोषान आमी देवाक अर्गां दिवया. बाप करसिया अर्गंता का पाठवया. देव बाप करसिया अर्गंता का पाठवया. होगळिताची उसर्या स्तुतिताची करूया. होगळिताची उसर्या स्तुतिताची करूया. देव बाप करसिया अर्गंता का पाठवया. देव बाप करसिया अर्गंता का पाठवया. होगळिताची उसर्या स्तुतिताची करूया. होगळिताची उसर्या स्तुतिताची करूया. हालेलुया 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 गाऊया. हालेलुया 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 गाऊया. हालेलुया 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 गाऊया. हालेलुया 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 गाऊया. शिशुक आमच्या सुम्या निरंतर आमी अर्गां दिवया. हे सक्रामेंतान तो जर आसा ताका अर्गां दिवचे आमकां तो पळयता. ताच्या कृपेन तो भरता. सोम्या जेजूक नावाड्या कीर्तिताची गाजोया. सोम्या जेजू नावाड्या कीर्तिताची गाजोया. मैमताची वाकन्या उपकर्ता स्वभावड्या. मैमताची वाकन्या उपकर्ता स्वभावड्या. सोम्या जेजूक नावाड्या कीर्तिताची गाजोया. सोम्या जेजू नावाड्या कीर्तिताची गाजोया. मैमताची वाकन्या उपकर्ता स्वभावड्या. मैमताची वाकन्या उपकर्ता स्वभावड्या. हालेलुया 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 गाऊया. हालेलुया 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 गाऊया. हालेलुया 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 गाऊया. हालेलुया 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 गाऊया. निरंतर एका मनान आनी काळजान व्हडा आनंदान आनी उल्हासान पवित्र आत्म्यान
आमच्या मसतरा देवा देसांदी समकां कृपेन बरोवन आमचो वावर आमचें जिवीत सगळें सफळ करता तो तेका मेरगां दिवया ताची स्तुती करया ताका नांवाडया वखणया पवित्रात्म्या उल्हास्या सांगता मी वंदिया पवित्रात्म्या उल्हास्या सांगता मी वंदिया वैभवता सपरगट्या कुरपताची मागुया वैभवता सपरगट्या कुरपताची मागुया पवित्रात्म्या उल्हास्या आम्ही वंदिया पवित्रात्म्या उल्हास्या सांगता मी वंदिया वैभवता सपरगट्या कुरपताची मागुया वैभवता सपरगट्या कुरपताची मागुया हालेलुया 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 गाऊया हालेलुया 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 गाऊया हालेलुया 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 गाऊया हालेलुया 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 गाऊया हालेलुया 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 गाऊया हालेलुया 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 गाऊया हालेलुया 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 गाऊया हालेलुया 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 गाऊया हालेलुया हालेलुया निरंतरी देवा कर गांधव्या तुझी एका देवा बापा कुताकानी पवित्रात्म्या तो आमचो आसरो तो आमचो वावर सुफळ करता तो अशी काकूळ आमचेर वता तो तशी कृपा आमचेर देवून येता जेन्ना ताका मेरगां दिता जेन्ना ताका आमी वळखता ह्या घडये ताका मेरगां दिवया निरंतरी आमच्या सुत्रांनी हालेलुया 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 मेरगां तुका होगळां तुका महिमा तुका स्तुती तुका वंदन आमचो देव देव आमचो देव राय सुराय वैस आमचो वैस आमचो आसरो आमचें बोल हालेलुया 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 गाऊया हालेलुया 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 गाऊया आयच्या सुवार्तेंत मत्तेवस सुवांजलावस वर 9:18 वोळ तान 20 आनी 16 आमकां दोगां जाणां विशयंत आयकोंक मेळटा आनी तीं दोगां जाणां जावन आसात एक सिनागोगाचो अधिकारी चिजुकू मेळोवंक येता ताची धूव अंतरलेल्या वेळार आनी उपरांत आनी एकली स्त्री रक्तस्रावाची स्त्री चिजुकू मेळोवंक येता ताचें आंग वस्त्र पडटा आनी ती बरी जाता आनी ह्या दोगां विशयंत आमी कितें पळयता कितें आयकता रोमाकारांचें 15:10 वोळू देवाचें उतर आमकां सांगता कित्याक काळजाच्या भावडता द्वारे तुका देवाचें नितीवंतपण आसा काळजांत भावडता आसल्यार खंडीत देवाचें नितीवंतपण तुका आसा पूण तोंडाच्या उसारणे द्वारे दारान लपता तोंडाचे उसारणे द्वारे देखून मोगाळ भावनो आनी भयणो आमकां भावार्थ आसा म्हळ्यार पावना पूण तो भावार्थ आमी उसारूंक जाय भावार्थ आमी व्यक्त करी जाय भावार्थ आमी परगड करी जाय आनी देवाक लागीं सरता आसतना हे आमी करी जाय आनी हे आमी ह्या दोगांय व्यक्तीं थंय पळयता सिनागोगाचो अधिकारी आनी ती रक्तस्रावाची स्त्री ही दोगांय जेजू सरशीं गेलीं मात्र न्ही तांकां भावार्थ आसलो मात्र न्ही पूण तीं उचारतात तो भावार्थ व्यक्त करतात कशें सिनागोगाचो अधिकारी देवाचें उतर आमकां वाचूंक मेळटा मत्तेवस सुवांजलावस 9:18 वोळ जेजूच्या पांयां पडलो अधिकारी तो व्हडलो मनीस हुद्दो आसलो आमी जेजूक लागीं सरतना आमी पांयां पडचें जेजूक सोमी म्हणून वळखोवचें यू आर माय लॉर्ड तूं सोमी मस्तपटी आमी भियेता गांवचेता कित्याक आमी हेरांक पळयता देवाक पळयना
पूण देवाक आमी पळोवंक शिकल्या वय तो सोमी सोडवंदार म्हणून मानून घेता तर सिनागोगाचे अधिकारी बरी आमी पांयां पडटा. पांयां पडचें म्हळ्यार सर पडचें म्हळ्यार देवाक वळखोवचें, ताका सोमी म्हणून स्विकार करचें. जेन्ना जेन्ना आमी देवा मुखार येता सक्रामेंता मुखार येता आनी तो म्हणटा सायबा म्हज्या धुवेन आत्तांच प्राण केलो, तूं ये आनी तिचेर तुजो हात दवर आनी ती जीव जातली. प्राण केला पूण तूं ये आनी हात दवर ती जीव जाता. आनी अशें ताणें तसो भावार्थ व्यक्त केलो. तो भावार्थ तोंडान उसारलो. सिनागोगाचो अधिकारी रक्तस्रावाची स्त्री कशें उसारता. मातय वचोवंजेला वचोर 9:20 रक्तस्रावाची स्त्री अशें उसारता. तिणें जेजूक मेळोंक ती फाटल्यान गेली, मुखल्यान तिका सोडनान जावंक पुरो. दुदेव समाजांत इल्ले कश्ट आशिल्ले स्त्रियांक वसोंक, उक्त्यान वसोंक वा स्त्रियांक स्थानमान नातुरलो, देखून ती मुखल्यान गेल्यार तिका सोडना म्हण गत्ता, देखून फाटल्यान वेता धैर्यान आनी वचोन ती मतीन चिंता, कालें चिंता हो तिचो भावार्थ. फकत ताचें आंग वस्तूर हांव आपडीन जाल्यार हांव बरी जातलें. पळय कसो भावार्थ व्यक्त करता. देखून मुगाळ भावन भयणीनो आमी मागण्याक गेल्यार पावना, आराधनाक बसल्यार पावना, मिसांत वांटो घेतल्यार पावना, पूण भावार्थ व्यक्त करूंक आसा. हाव डू वी कन्फेस आवर फेथ. कशें हांव म्हजो भावार्थ व्यक्त करता तें कशेंय जावं. ही दोगां जाणांनी तांच्या रितीन तांणी भावार्थ व्यक्त केलो. देखून जेजून तांकां म्हळें तुज्या भावार्थान तुका बरें केलें. यू आर हील्ड बाय युअर फेथ. तर कसलो भावार्थ आमचो आज सुमयाक लागीं सरतना एक भावार्थ आमचो जाय जंय एक्सपेक्टंट फेथ. इंग्लिशान म्हणटात एक्सपेक्टंट म्हळ्यार एक्सपेक्ट इट टू हॅपन. जेन्ना हांव देवा मुखार गेला तो देव, तो मनीस न्हय, तो म्हजो सोमी सोडवंदार. जर तर त्या सिनागोगाच्या अधिकारीचें मागणें ताणें आयकलें, ताच्या धुवेक ताणें बरी केली वा मेल्ल्यांतली जिवंत केली आनी रक्तस्रावाची स्त्री भावार्थान बरी जाली, तर आज म्हजे थंय तुजे थंय जाता. पूण हांवें आनी तुवें भावार्थ व्यक्त करीत जाय. इफ यू आर फिजिकली प्रेजंट नॉट इनफ. भावार्थान आमी जेजूक आपडी जाय. भावार्थान आमी जेजूक लागीं सरी जाय. भावार्थान ताचे कडेन मागी जाय. तर ह्या घडये आमी दिमी गेल्या. कोणाक दिमी घालूंक जाता दिमी घाला. आमी मागोंक बसोनी मागयेत, उबे रावनी मागयेत, बट दिमी घालची म्हळ्यार एका रितीन ताच्या पांयां पडचें. आमी गलती जावची. सादी जाता जाल्यार दिमी घाली जाय. आमी आज आमकां जाता तर आमी घाली जाय. जायना तर ओडनी दिमी घाला आनी मागा. एक्सप्रेस युअर फेथ. भावार्थ व्यक्त कर. भावार्थ उणो आसा तर मागया. सुमया म्हजो भावार्थ चडय म्हणून माग. त्या सिनागोगाच्या अधिकारीन भावार्थ व्यक्त केलो. दुबाव ना ताका. आपणाची धूव मेल्या तरी जेजून येवन आपडल्यार पुरो, हात दवरल्यार पुरो बरी जाता, जीव जाता. रक्तस्रावाच्या स्त्रियेन भावार्थ व्यक्त केलो. चिंतलें हांवें आंग वचरा पडल्या पुरो, हांव बरी जाता. मगाळ बाबा आनी भयणी, तुका आज जेजून कितें करी जाय जेजू कडेन सांग. टेल जीजस. तोच जेजू ह्या सक्रामेंतांत आसा. टेल हिम. आमी भोव मोठ्या म्हयन्यांत आसा, जुलय म्हयन्यांत. जेजूच्या अमोलीक रक्ताक आमी मान करता. त्या रक्तान ताणें आमकां सोडयलां ताच्या त्या पवित्र कुर्सार. एकच एक तेंबो सोडनासतना सगळें रगत ताणें आमचे खातीर वारयलें. आमच्या सोडवणे खातीर, आमच्या भलायके खातीर. आमकां सुटका सोडवण दिवं. आज सगळें जेजूक पेटोवया आनी मागया. जेजू कडेन सांग तूं कितें करी जाय. जेजून तुका कशें आपडी जाय. भलायकी जाय. खंत बेजाराय आसा. स्फोट जाल्या. काम ना. कुटुंबान समस्या. जिवितांत जायते निरासपण आसा. सलवणी आसा. भें दिसता.
sugranji sugdi inga tarami gaitisna chisom kapurtulo takami hersia wandia takami sangya tusom mokirtan chisu makaya por borankar tukaha wandita amcha bukani I-12 page 116 I-12. Wandita tu kahau harsita tu sohau mokarta tu kahau wandita tu kahau harsita tu sohau mokarta तुझे मासरगत वाळो सोम्या मोच्या कुडीच्या शिरानी तुझे मासरगत वाळो धनिया मोच्या रक्ताच्या कणानी मोचे थयाशी सर पीडा शिडा मोची अस्कत काय मुझे उणे पोन सोम्या माका तुंगून कर सोम्या माका तुंगून कर सोम्या माका तुंगून कर सोम्या माका तुंगून कर तुका वंदिता तुका हरसिता तुझो हाव मोकता तुका वंदिता तुका वंदिता हरसिता तुका हरसिता तुझो हाव मोकता Magar bawana ni benino सर्व आमचे बेटयतस आमचे कुटुंबा मोगाच्याक जणी आमचे कडेन मागोवंक सांगला तांकां आमी भेटोवया सबार ते सवांग सर येतात दैवीक लोरतीर मंदिरान जमी प्रत्येक तरान मागता लिनेट अराना बऱ्या भलायकी खातीर मेबल डिसोजा आंबोली फ्लाविया कार्डोजा वाकोला शार्लेट पिंटो उडुपी टीना मस्करिनस गोरेगांव ह्या भाव भयणी सोमे मेळोवन आमी मागया कोणी आस्पत्रेंत पिडेशडेन कोरोना म्हणल्या व्हायरसाक आज संपडल्यान बली जाल्यान सबार जाणां अंतरलेलीं आसात तांचोय आमी उडास काडया प्रत्येक तरान आज उडास करता फ्रांसीस फर्नांडीस हॅरी लोबो जॉर्ज आनी मेरी वेगस अलेक्झांडर लुईस मोंतेरो सिप्रियन पिरेरा बेनिस कुटिनो हेनरी डी अल्मेडा आयरिन फुटाडो जोसेफ लोबो इनाशिया लोबो लॉरेन्स लोबो आनी कुटाम क्रुएल्लो कुटुंबान सरलेल्या खातीर आमी मागता लाविना पिंटो आमकां मागोवंक सांगला की निगोळी एंथोनी बरेटो नतालिया वाज जोसेफ लोबो रीटा पिरेरा पियूस पिंटो डोमिनिक फर्नांडीस ग्रेगरी मेंडोन्सा वेरोदियाना फर्नांडीस शिप्रेन पिरेरा हिलरी रोड्रिगस माइकल नोरोना लायन्स बी पिंटो मार्सेलिन बी पिंटो स्टैनली डिकुन्ना रायमन मेनेजेस माइकल नोरोना फ्लोरिन फ्रांसिस डिसोजा अल्फोन्स गुंजाल्विस रोज कुटुंबान सरलेल्या बसोत पडुकोन येता आमी मागता तांचे खातीर कार्मेन पिंटो 100th बर्थ एनिवर्सरी रोनाल्डीन अगस्टिन फर्नांडीस एंथनी डिमेलो हांचे सुवाळ्याक पिलग्रीमेंत आशिल्ल्या आत्म्या खातीर आमी मागता प्रत्येक तरान आमकां मागोवंक सांगला सिल्विया डिकोस्टा कुवैट शांती नोरोना कुवैट तांचे सुवाळ्याक आमच्या कुटुंबान अंतरलेल्यान आमी उडास काडया तांचेरी आमी मागया देवाची कृपा देव तांकां ससान विशय दिव म्हणून दुखे सल्ल्या कुटुंबांक देव बुसवण दिव म्हणून आमी मागया जेजूक आमी आपोवया बावर्थान ताका आमी उलो मारया तुज्या येण्या वरवीं सुमया
तुझ्या येण्यावर विसुमिया जेजू तुझो मोग मुझे थंय बरो तुझ्या येण्यावर विंधनिया जेजू तुझे परी बोगसूंक पावो तुझ्या उतरां प्रकार मुझे जिवीत बरो तुझ्या वाटेन चलोंक तुझे परी उलो सुम्या म्हाका तूं फावो कर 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 हांव वंदिता तुका हांव वंदिता तुका हांव हरसिता तुजो हांव मोग करता तुका हांव वंदिता तुका हांव हरसिता तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता सुम्याक सांगया सगळ्या काळजान तुजो हांव मोग करता सुमी आमकां पडून बरें करूं तुजो हांव मोग आमकां गूण करूं शांती समाधान तो दिवं तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता आमी आज उडास करता जल्मा दिवसाचे रन करतल्या सो तांकां शुभाशय आमी पडयत आसतना देवाची विस्नार बेसावा आमी तांचेर मागता हातूस वेगस 80th बर्थडे बद्यार 5th बर्थडे नेथन डिसोजा 60th बर्थडे विन्सेंट पिंटो जोनस आनी लुकास लोबो कुलशेकार स्टेफी जेसिंता फर्नांडीस वकोला पर्ल डिसोजा वालेन्सिया क्लिफर्ड सिरिल डिसोजा विक्टर बैप्टिस्ट पेरेरा 75th बर्थडे जिसवे अर्गां दिवंक आमकां सांगल्यान जायते उपकार मेळिल्ल्याक वनिता डिसोजा वीरा एम मैंगलोर अमृता डिसोजा सुजान दुबय लिओ मॉरिस आनी कुटाम आमी देवाक अर्गां दिवया आज सुम्यान आमकां परत एक फावटी आपडलां बरें केलां तेजे सुवाय आमी वयर करसिला थंय उपकार सुम्यान आमचे थंय केल्यात आमी बेडयलें तें सवा आनी आमचेर सुमी बेसांव घालूं म्हणून तकली बगावया सुम्याचें बेसांव आमी जोडून घेवया परत आमचे हात उबारे आनी सांगया तुका हांव वंदिता तुका हांव वंदिता तुका हांव हरसिता तुका हांव हरसिता तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता तुका हांव वंदिता सुम्या तुका हांव वंदिता हरसिता तुका हांव हरसिता तुजो हांव मोग करता प्रवेश गीत आमी गावया आमच्या देवी गायना कोंकणी भक्ती गितांतलें गीत नंबर A23 पेज नंबर 28 सोदून तुका आयलो सोमिया तुजे घरी पावलो काळो
कथांव तकलो सोमिया उजवाड तुझो देखलो सोदून तुका आयलो सोमिया तुझे घरी पावलो काळो कथांव तकलो सोमिया उजवाड तुझो देखलो वांकय उजवाड काळजांत्या काळोख निवार सता वाटेन म्हाका तूं एक सादार नाटून म्हाका बोरवोसो तुजे बागा म्हाका वायटान सोम्या तूं म्हजो सोड बंदार सोदून तुका आयलो सोमिया तुजे घरी पावलो काळो कांतांव तकलो सोमिया उजवाड तुझो देखलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो क्रिस्तदय मुगाळ भावनो आनी भयणीनो आज आमकां आयच्या वाचपांत आयच्या लितुर्जींत बरो संदेश मेळटा बावडतान देवाक लागीं सरतना तो आमच्या आदाराक येता देव आमकां आयकता कित्याक आमचो देव बेसांवांचो आशिर्वादांचो जीव तो जीवदातार सगळें करूंक ताका जाता तो सकता पूण आमी आमचो भावार्थ ताचे दय व्यक्त करूंक जाय आज हांव जेजूच्या पवित्र नांवाचें मीस करतां पोवपुरवाचें मीस हें ताच्या नांवान मागतना ताणें आमकां दिता म्हणून बसयल्लें आसा देखून ताच्या बसवणाचेर पातयेवन जेजूचेर पातयेवन आमी ह्या बलिदानांत वांटो घेवया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुन्या विसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवडो अपराध ह्या बसत म्हगे सदां सांवकार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन सोमिया काकूळट कर सोमिया काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर सोमिया काकूळट कर सोमिया काकूळट कर प्रार्थुया प्रितीच्या बापा जेजूच्या पवित्र नांवाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केल्या हें देखून आमी तुका दिन वाचता ह्या जिवितांत ताची गोडसाण साकोन दोशी जावंक आनी सर्गार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बसयलेली ह्या संतोशाची संपूर्ण भरती जोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या सासना उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप जाकोब एशेमेंतावन भायर सरलो आनी शाराणाक गेलो एका पवित्र जाग्याक तो भोंवतना दिश्ट आतमतलो देखून रात सरोंग तो थंय रावलो त्या जाग्याच्या पत्रा मदलो एक पतर ताणें घेतलो आनी ताच्या माथ्या पोंदा दवरून त्या जाग्यार तो न्हिदलो तेन्ना ताका एक सपन पडलें
एक निसण ताणें पळयली भुंयचेर उबी आसलेली ती निसण सर्गाक तेंगताली देवदूत तिचेर सरताले आनी देंवताले आनी सर्वेस्पर ताचे मुखार उबो आसलो आनी तो म्हणालो हांव सर्वेस्पर तुज्या बापाय आब्रामाचो देव आनी इजाकाचो देव ज्या देशांत तूं न्हिदोन आसाय तो देश तुका आनी तुजे संततीक हांव दितलो धरणीर आसलेली दुलयेच्या कणा बरी तुजी संतत वाडटली तूं अस्तमंते आनी उदंतीक उत्तरेक आनी दक्षिणेक विस्तारतलो तुजी आनी तुजी संतते उदेशी संवसाराच्या सर कुल्यांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो पळय हांव तुजे सांगाता आसा खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो आनी परतून ह्या देशाक फाटीं हाडटलो तुका बसयलेले आनी ते सगळे सिद्ध करिसर हांव तुका सोडून घालचो ना जाकब आपल्या निदांतलो उठलो आनी सांगी लागलो सर्वेस्पर खरोच ह्या जाग्यार आसा आनी हांव तें नासलो तो भियेलो आनी म्हणालो कितलो भिरांकूळ हो जागो हे देवाचे घर शिवाय दुसरें कांयच न्ही हो सर्गाचो दारवाटो सकाळी फुडें जाकब उठलो माथ्यापण दवरलो फातर ताणें काडलो ताणें थंय स्मारक केलो आनी ताचेर ताणें तेल ओतलें उपरांत ताणें त्या जाग्याक बेतेल म्हूण नांव दिलें आदी त्या जाग्याक लोस म्हूण नांव आसलेलें उपरांत जाकबान अशी आंगवणी केली देव म्हजे सांगात आसा जाल्यार आनी हांव करता ते त्या पयणांत म्हाका सांगात जाल्यार आनी म्हाका खावंक उंडो आनी निसंग वस्तू दीत जाल्यार आनी म्हज्या बापायच्या घरा सुरक्षीत परतून पतीत जाल्यार सर्वेस्प जातलो म्हजो देव हांवें हांगा एक स्मारक कसो उबो केलो हो पत्र देवाचे घर जातलो देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार श्लोक म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेता म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेता जो कोण परमानंद सवल्यान जियेता आनी सर शक्तिवंत देवाच्या आस्त्र्याखाल रावता तो म्हणटा तोच म्हजो आसरो तोच म्हजें कोडाप म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेता श्लोक म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेता तुका मानलेल्या पासांतलो तुका नाचाक करूंक आयलेल्या क्यास्त पिडेंतलो तूंच म्हाका राखता आपल्या पगाराच्या भितर तो म्हाका आपयता अशें त्याच पगाड्या खाल तुका आसरो मेळटा श्लोक म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेता तसो मोग म्हजेर ताणें ओतला ताका हांव नियालतलो म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो तो म्हाका उलो मारतना आपले आसा म्हणून जाप दितलो श्लोक म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेता Hallelujah, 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 Hallelujah. आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचे मरणासून नाश केलो आनी नवे जिवीत सुवार्ते मरी फात उजवाडाक हाडले Hallelujah, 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 Hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं
मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू तांचे लागीं उलोवन आसता सिनागोगाचो एक अधिकारी ताचे सरशीन आयलो आनी ताच्या पांयांक पडोवन म्हणालो, सायबा, म्हजे धुवेन आतांच प्राण केलो. तूं ये आनी तिचेर तुजो हात दवर आनी ती जीव जातली. जेजू उठलो आनी आपल्या शिसांक घेवन ताच्या फाटल्यान गेलो. तो वेताना 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाचे पिडेन कोश्टून आसली एक स्त्री ताच्या फाटल्यान लागीं सरली. ताच्या आंग वस्त्राचें पोंत तिणें आपडलें. फकत ताचें आंग वस्त्र हांव आपटीन जाल्यार हांव बरी जातली म्हणून तिणें आपणायतल्याक चिंतलें. जेजू फाटीं घुंवलो आनी तिका पळोवन म्हणालो, धैर्य घे धुवे, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. आनी तेच घडये ती स्त्री बरी जाली. जेजू शेकी अधिकारीच्या घरा येवन पावलो. थंय आसल्या पिरलोक वाचप्यांक आनी गडबड करनासल्या जम्याक पळोवन तो म्हणालो, तुमी सक्कड भायर वसा, सली मोरोंक ना, ती न्हिदल्या. तोवळ ते सक्कड ताका हांसा लागले. लोकां जम्याक भायर करतस जेजू भितर गेलो. सलयेचो ताणें हात धरलो आनी ती सली उठली. हे संगतीची खबर त्या गांवांत सगळ्यान विस्तारली. देवाचें उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तदय मुगाळ भावनो आनी भयणीनो, हेब्रेवांच्या पत्रां 10:11 भावार्था विशयंतच टायटल दिवन भावार्थ कसलो आसा जंय म्हण विविध जणांच्या भावार्था विशयन थंयसर वर्णन केलां. पूण 6वी ओळ तातूंत आमी वाचल्यार हिब्रूज चॅप्टर 11:6 आमकां हो विशेश एक वाक्य वाचूंक मेळटा, भावार्था विनय कोणाच्यानी देवाक मानवंक जायना. भावार्थ नातल्यार मानवंक देवाक मानवंक असाध्य, कित्याक आपणाक लागीं सरतल्यांनी देन आसा आनी देव आयकता म्हणून आमी पातयेवंक जाय. आनी तो विशय आयच्या वाचपांनी आमकां उठोवन दिसता. भावार्थ म्हणटा 3 तरांचो आसा खंय. पयलो भावार्थ फेथ ऑफ द चर्च, इगर्जमतेचो भावार्थ. इगर्जमता कालें सांगता आमी पातयेता हांव तें पातये जाय, कित्याक इगर्जमता सुमार 1000 वर्सां जावन आसा. आमी थोड्या वर्सां मात्र ह्या संवसारांत, देखून आमी पातयेवचें, मुखार वचचें. तो भावार्थ इगर्ज. दुसरें नॅचरल फेथ. नॅचरल म्हळ्यार स्वाभावीक, दोळ्यांक दिसचें, कानाक आयकुचें, पांच सक्त्यांक लागू जावचें. ताका आमी क्रिस्तांव जायचें म्हणून ना, ताका आम देवाचेर पातयेचें म्हणून ना. कोणाय कितें जाता, सायन्स कितें सांगता तें. तिसरें, जो देवाक वळखता, देवाची वळख ताका आसा, देवाचें उतर वाचता. आयच्या वाचपांत आमी पळयल्लें बरी वांजलांत तो सिनागोगाचो अधिकारी आनी रक्तस्रावाची स्त्री. हो भावार्थ वांजलांत आमी पळयता. 20 जाणां थंय आज दोगां. तो भावार्थ ताका म्हणटात एक्सपेक्टंट फेथ. म्हळ्यार तूं मागतना देव तुका आयकता, तुवें मागिल्लें दिता म्हणून तुवें पातयेचें. म्हळ्यार हातूंत 3 संगती आसात. एक्सपेक्टंट फेथ म्हळ्यार मागचें मात्र न्ही, पूण तुजें चिंताप, तुजीं उतरां आनी करण्यो देवाक खाल करी जाय. भावार्थाक खाल करी जाय. जायते पडून कितें जाता, मनीस वा आमी बरें कर मागता, पूण आमचें चिंताप मागण्याक सरिना, आमचीं उतरां सरिना. आमी मागोवन वेता आनी म्हणटा मेळटा गी ना गे. मागोवन जाल्या उपरांत वचून दुबाव करचो. मागोवन जाल्या उपरांत आनी कालें आमी मागण्या विरोध कालें सांगचें, वा आमचीं उतरां समानात. देखून आमी 3 संगती त्यो सांबाळल्यार, देवाक खाल केल्यो जाल्यार, हांगा जर आमी पळयता, हांवें वांजलांत पळया, तांणी
अधिकारीनी तशेंच रक्तस्रावाच्या स्त्रियेन तिनी संगती तांच्यो देवाक खाल जाल्ल्यो एक्सपेक्टंट फेथ म्हळ्यार चिंताप उतरां आनी करण्यो. रक्तस्रावाची स्त्री चिंता आनी तिची उतरां तिणें आमी वाचलीं. हांवें आंग उसरां पडल्यार पुरो हांव बरी जाता आनी तिची करणी ती गेली उगूच रावना. आनी सिनागोगाचो अधिकारी ताणें चिंतलां आसतलें, खंडीत चिंताप घटकन देवा कालकन आनी येवन तो उतरां वापरता. कसलीं उतरां? म्हजी धूव आतां सुद्दां प्राण केली, तुवें येवन हात दवर तिचेर, ती वांचतेली ती उतरां आनी ताचे करण्यो तो येवन पांयांक पडला. तिनी संगती आसात थंयसर. आमचो पावट सोडो आनी वाडो तसो दैव आमकां आपयलेलो कृपा देव. आमेन. संतोष बरितायच्या वर्त्या दिसा कानिको घेवन आमी आयल्या बापा ओपून दिता वर्त्या मोगान तुका स्वीकार तूं कर ये बापा. स्वीकार तूं कर ये बापा. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदुदा देवापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या अंतरत्या बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या न्याक्य पयसाच्या दवा सर्वेस्पर मानून घेव. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागता तें आमकां खरेपणी मेळटलें म्हूण ताणें सुदार मोगान आमकां बसायलां. तर ताच्या नांवान आमी भेटयता ती देणी आनी आमची मागणी दयाळपणी मानून घे म्हूण आमी मागता त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराते उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळे रचलां पातकांतले आमकां सोडोवंक आमचो तारो करून जेजूक तुवें पाठयलोय पवित्र आत्म्या वरवीं ओंकार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुडसार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवानपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाडली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच तळ्यान आमी गायता. Albaranzo सर्वेस portu सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. बापा क्रोस पवित्र तूं सगळ्या अपवित्रपणाची झर तुज्या अपवित्रत्म्याक धाडून दिनी पवित्र कर मागता हांव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कसमरान सुसूंक आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच बरी जवान जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत. पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें,
हे म्हज्या उडासाक करात. बावडता सो गोट परगटुया. सौम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता, तुझे पुनर्जीवन पोर आम्ही परगटता, तुझ्या येण्यात सौम्या जेजू आम्ही आत्रेता. बापा जेजूच्या मरणासनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवित सोंड आनी सुरमची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुणारग सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परस जळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण मागता. हांव कुंवार मरिये देवाची माये संगाती, भगेवन जुजय तिसो पती, भगेवन धर्मदूता आनी सर काळी तुका मानवल्यान प्रतीक तरान सारनोळम सुगडणार जुजय फ्रेनाडमेट्स येसुडीचे मार्तीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा, सर्ववंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणात. आमेन. समियातय आमचो बावडत सोडो म्हणून चिन्नांनी, उतरांनी आनी करण्यांनी बावडताक पूरक ती जाल्ली जावं म्हणून जे कितें आमकां आळवता तांतलें सुमे निवार म्हणून आमी मागया. जेजून शिकयल्लें मागणें आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां दाळेन बुडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दयागनुया जिवितां सवचकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान तृप्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पथकांतली सुरय. पिडेशिडेंतली आमकां गूण कर. सैतानाच्या दुस्मनाच्या पासांतली आमकां निवार. कोरोना म्हणल्यार ह्या महाकर्गांतली आमकां राख सांबाळांनी निवार सुम्या आनी सोराखंदांतली आमकां वाटय. कित्याक रसवळकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडतेचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येतान राजवड चलयता ही ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी दिवया. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणो,
पळया सुमी येजू ख्रिस्त आमकां भावार्थाचें देणें दिल्लो भावार्थान जियोंक कृपा दिता तो देवाची शिळी संवसाराच्यान आमचें पाप करता ती ह्या शिळेच्या जिवनाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी सम्या तुवें जेवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनी म्हाका भलायकी मेळटली. कुमगाराचें गीत आमी गावया आमच्या देवी गायना गितां बुकांतले गीत नंबर E19 पेज नंबर 57. ये जेजू मोजे तय राव जेजू मोजे तय तू संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू मोजे तय राव जेजू मोजे तय तू संगी आसतना नाका म्हाका काय. Momozo Jezu pois Pawulo Patkan budon tuka visan gelo Tuje kurpen tuje daye Tuje tai somia pati portolo Tuje kurpen tuje daye तुझे तै सोमिया पाटी परतलो. अत्रिगच्या कुमगाराचे मागणे मोगळा जेजू मोगळा जेजू तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत खरो सजर आसाय म्हण हांव पाती येता खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पाती येता. हांव सर वस्तू प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पाती येवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पाती येवन हांव तुका वेंगोवन धरता हांव तुका वेंगोवन धरता आनी हांव तुजे थंय आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता. संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजे तावन जेजू तुजे तावन केदिंगस हांवें केदिंगस हांवें वेगळा सार जावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळा सार जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीवोन बापा तुज्या पुताच्या नांवाक मान दिवन सगळ्यांनी दिमी मोडची म्हूण तुवें येवचिलय. हे तुज्या मोगाचे येवजणे पसत वो दिनवास नसो यज्ञ संभ्रमून जेजूच्या नांवान आडापलेली तुजी सोडवण सगळ्या मनशांक पावय म्हण आमी मागता. जेजूचें नांव घेवन ह्या संवसारांची येवंक आमकां फावो कर आनी मरतना तेंच नांव विश्वासान उसारून सर्गार तुका ससनाक वाखणूंक आमकां पावय म्हण आमी प्रार्थाव. त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. आकुरेचे गीत आमी गावया आमचे देवी गायना गितां बुकांतले गीत नंबर G2 पेज नंबर 68. जिणयेच्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकोतलो हांव गायनांनी. जिणयेच्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकोतलो हांव गायनांनी. सोम्याचो उजो हात मोठेर आसा दीस रात ताच्या हातांत आसतना कसली भिरांत म्हाका ना. सोम्याचो उजवो हात मोठेर आसा दीस रात ताच्या हातांत आसतना कसली भिरांत म्हाका ना. जिणयेच्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकोतलो हांव गायनांनी. जिणयेच्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकोतलो हांव गायनांनी.